दिव्यवाणी, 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 दिव्यवाणी. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरयेक बरी कोबार हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आपले सोम्याची साकन. तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमच्या मध्ये जियेलो. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. हे सोम्या, बडव्यान बरी कोबार दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशें तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता, त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. देवा गेल्या बोडव्या, म्हज्या राखण्या, सर्गींच्या दयेन म्हाका दिला तुज्या ताबेन. म्हजी मोत उजवाडाय, म्हाका राख, सांबाळ आनी चलय. आमेन. सरिल्ल्या भावार्थ्यां पासत मागणें. सासणाचो विशय दी तांकां हे समया आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोवन दी. समाधानान ते विशय घेवन दीत. आमेन. सतमंता देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भीत सांबावलो, आंकवार मरिये थावन जल्मालो, पोन्स पिलाता काल ताणें कश्ट सोंसले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निके पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार चडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतालो. सतमानता पवित्र आत्म्याक, कथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पथकांचे बोगसाणे, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. दुखीचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर. सोमी जेजू मळ्यान मागतना रगत गमेता. जेजू मळ्यान मागोवंक वेताना दुखेस्त आनी कंतिश्ट जालो. म्हजें काळीज दुकान भरलां. आनी हांव मरताशें म्हाका भोगता म्हणालो तो. आपणा मुखार आसचें कश्ट मरण पळोवन जेजू इतलो कश्टलो की ताचो घाम रक्ताचे थेंबे जालो. पूण बापाचे कुशेक खाल जावन कुर्साचे वळवळे सोसून मनशांक बाचावी दिवंक जेजू धैर्यान मुखार सरलो, कित्याक सर्गींचो बाप ताका धैर्य दितलो. आपणाक संवसारी धाडलेल्या सर्गींच्या बापाची कुशी जारी करून ताणें आपणाक करूंक दिल्लें काम सोंपोवचें. हेंच जेजूचें कान आनी जेवण जावन आसलें. आमच्या सोडवणेच्या कामांत सोडवणदाराची माता जावन भोव दुखेस्त जाल्ले भोव भाग्यवंत अंकवार मरये जेजूचे कुरपेन ह्या जिणेच्या संकश्टा मदें देवाची कुशी जारी करूंक तूं आमकां आदार दी माये. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वता. आमेन. हे म्हज्या जेजू, आमची पदकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमेसत्म्याक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर, सोमिया जेजू खांब्याक बांदून जेरबांदांनी मारतात. पिलात जेजू विशीं म्हणटा, मोर्न फावो जावचें जासलें कितेंच ताणें करूंक ना म्हूण स्पश्ट जाता, देखून हांव ताका शिक्षा लायता आनी सोडता. उपरांत पिलातान जेजूक व्हरूंक आनी जेरबांदांनी मारूंक लायलो, पूण जेजू कातरूंक व्हरच्या बोकऱ्या बरी प्रतिभटन करिनासतना मौन रावलो, कित्याक ताच्या घाया वरवीं आमकां तो गूण करतालो. बऱ्या वरवीं वायटाचेर जैत व्हरूंक आनी ती सोंसी जाय पडटा. जेजून आमच्या सडवणदारान आमचे पासत आनी सोंसल्या. आमकां सोसूंक मेळटना आमी जेजू बरी सोंसणीक जावया. सोबीत आसलेल्या तुज्या जेजूचे पूण आमच्या पातका वरवीं आतां विद्रूप जाल्ले ते मुखामळ पळोवन आकलास भोगले दुखेस्ती माये मोरये. जेजूची मिस्तीक कूड कशें जेजूचे कृपेन जियेतना आमच्या आत्म्याक पातकाचे घाय जायनाशे ताळण्यांचेर जैत व्हरूंक तूं आमकां शिकय. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमेसात्म्यांक सडकन तुजी काकुळतेची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. तिसरो मिस्तेर, सोम्यान जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकोट सनसितात. जेजू सर्गा संवसाराचो राय, देव सैबांत तो सस्नीक, सर्व पदवेदार, सर्व जाणार. ताच्या पाशांवा वेळार मनीस ताची खेळकुळां करतात, पूण जेजू मौन रावता आनी गर्वा वरवीं पडलेल्या मनशा सैंबाक ल्हानविकायेची देख दिता. सैतान ह्या संवसाराचो अधिपती जावंक आपल्या दलाल्या मुखांत्र संवसारांतली पदवी आनी मान अपारसिता. मनशाकी पोकळ दौलतेक बली करून निमाणें तांकां तो निराशी करता, कित्याक मनशांच्या वैभवाच्यो वाटो तांकां पायतात पोंडाक मात्र. पूण जेजू बरी ल्हानवीक कलतें जावन जियेतल्यांक सर्गाराजान ताच्या सिंहासनाचेर तो बसयतलो. दुखीच्या बाल्यान आत्म्यान पापसल्ले भोव भाग्यवंत अंकार मरये, जेजून आमकां जोडून दिल्ले सोडवणे वरवीं कालत्या आनी बळ्या काळजाची जावंक तूं आमकां शिकय माये. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पदकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमेसत्म्याक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. चवथो मिस्तेर. सोमी जेजू कालवार पर्वत पर्यंत खुरीस व्हांवोवन वेता. जेजूच्या खांदार खुरीस दितात. खुरीस भोव चड भारादीक. जेजू फाटल्यान आमी चलुया, राय तो आमचो भोव बळादीक. वय, जेजू आमचो बळादीक राय. ताजो खुरीस ताच्या अधिकाराचो राजदांडो. खुरीस घेवन कालवार पर्वताक ताणें समकाल्ली ती वाट आमकां राजमारोग. जशें जेजू आमचे सडवणे पासत खुर्साच्या राजमार्गान समकोन आमचो सासणीक राय जालो, तशें आमी जेजूचे खुर्साचे वाटेन चलोवन सर्गाक पावया. ये भोव दुखेस्ती माये मरिये, जेजू खुरीस वावयतना तुजें मोवाळ काळीज कुडके जाताशें तुका भोगलें, पूण आमचे सडवणे पासत तुवें ही दूख सोंसली. जेजून वावयल्ल्या खुर्साक आनी त्या खुर्साचे झाडायेक आनी नालिसायेक आमचे पाताक कारण. मोरये माये, जेजून पवित्र केल्ल्या त्या भाग्यवंत खुर्साच्या गुर्तान आमकां तूं आमच्या दुस्मानाच्या हातांतली निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमेसात्म्यांक चड कन्न तुजी काकुळतेची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. पांचवो मिस्तेर, सोमी जेजू कुर्सार उमकाळून आपले माये मुखार प्राण करता. सकाळीं 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत जेजू कठीण वळवळून कुर्सार उमकाळ्ळो. कुर्सार उमकाळटेल्या जेजूक नियाळ्न साबार सांत उद्गारून म्हणटात, म्हजो मोग कुर्साक किळयला. वय, जेजूचें कुर्साचें मरण आमचे सोडवणे पासत जेजून केल्लें मोगाचें बलिदान. जेजून एकच फावटी केल्ले आपल्या कुडीच्या बलिदाना मारिफात आमी पवित्र जाल्याव. कित्याक जेजून आपल्या कुशेन मरण सोंसलें, ताच्या दुस्मानांनी ताचें मरण ताची सोलवण म्हूण लेखलें, पूण जेजूचे पार्टीन ताचें मरण ताची जीक. देखून तो संपादलें म्हणटा आनी आपलो आत्मो सर्गींच्या बापा आदीन दिता. दुखेस्ती दुलोब मरये, जेजू कुर्सार मरतना तुजी भोगणां कोण वर्णीत? जेजूच्या मरणा वेळी तूं उबी आशिल्ले बरी आमच्याय मरणाच्या काळी तूं विनंती कर आनी सर्गींच्या बापाच्या हाती आमचे आत्मे ओपसून दिवन प्राण करची कृपा आमकां तूं लाभय माये. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पदकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतलें आमकां निवार, सोमेसत्म्याक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. नमान रानये, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आनी बरवशा, तुका आमी उलो मारता. आमी परदेशी येवेचीं बळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता, आस्कार उस्कार सण आमी तुका रुदान करता. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचें सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. हे दयाळी, हे मोगाळी, हे दुलोबी अंकवारी मरये, भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर. सोम्या काकुळट आमची कर. सोम्या काकुळट आमची कर. क्रिस्ता काकुळट आमची कर. क्रिस्ता काकुळट आमची कर. सोम्या काकुळट आमची कर. सोम्या काकुळट आमची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा, काकुळट आमची कर. देवा पुता संवसाराच्या तारोका, काकुळट आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या, काकुळट आमची कर. संतिसेम त्रिंदादी एकास देवा, काकुळट आमची कर. भाग्यवंती मोरये, आमा पासत विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनंती कर. भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी, आमा पासून विनंती कर. क्रिस्ताचे माये, आमा पासून विनंती कर. पवित्र सभेचे माये. माये, आमा पासून विनाती कर। देव कुरपेचे माये, आमा पासून विनाती कर। भोव नितळी माये, आमा पासून विनाती कर। गत नातिल्ले माये, आमा पासून विनाती कर। आपुट माये, आमा पासून विनाती कर। मोगा पात्र माये, आमा पासून विनाती कर। विचित्र माये, आमा पासून विनाती कर। सुबोधनी माये, आमा पासून विनाती कर। रसनाराचे माये, आमा पासून विनाती कर। सोडवंदराचे माये, आमा पासून विनाती कर। पोश आनी अंकवारी, आमा पासून विनाती कर। मनापात्र अंकवारी, आमा पासून विनाती कर। परगटोंक फावो जाल्ले अंकवारी, आमा पासून विनाती कर। पदवेदार अंकवारी, आमा पासून विनाती कर। दयाळी अंकवारी, आमा पासून विनाती कर। विश्वासी अंकवारी, आमा पासून विनाती कर। नितीच्या आरशा, आमा पासून विनाती कर। जनवायच्या शियसना, आमा पासून विनाती कर। आमच्या संतोषाच्या कारणां, आमा पासून विनाती कर। आत्मीक फलंगना, आमा पासून विनाती कर। मान फावो जाल्ल्या फलंगना, आमा पासून विनाती कर। भक्तीच्या अपरिमित फलंगना, आमा पासून विनाती कर। गुप्त गुलोबा, आमा पासून विनाती कर। दाविदाच्या बुरजा, आमा पासून विनाती कर। दाडियाच्या बुरजा, आमा पासून विनाती कर। सुवर्णाच्या मंदिरा, आमा पासून विनाती कर। सोल्ल्याच्या आर्का, आमा पासून विनाती कर। सर्गींच्या दरवट्या, आमा पासून विनाती कर। पंत्यापराच्या निकेत्रा, आमा पासून विनाती कर। पिडेस्तांचे भलायके, आमा पासून विनाती कर। पातक्यांच्या आश्र्या, आमा पासून विनाती कर। दुखेस्तांचे भुसावणे, आमा पासून विनाती कर। क्रिस्तावांच्या आदारा, आमा पासून विनाती कर। बोडव्यांचे रानये, आमा पासून विनाती कर। पात्रियार्कांचे रानये, आमा पासून विनाती कर। प्रवादींचे रानये, आमा पासून विनाती कर। अपोस्तलांचे रानये, आमा पासून विनाती कर। मार्तीरांचे रानये, आमा पासून विनाती कर। अंकवारींचे रानये, आमा पासून विनाती कर। सोमेस्त संत भक्तांचे रानये, आमा पासून विनाती कर। सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभवले रानये, आमा पासून विनाती कर। सर्गीं घेतिल्ले रानये, आमा पासून विनाती कर। भोव पवित्र रोजारीचे रानये, आमा पासून विनाती कर। कुटुंबाचे रानये, आमा पासून विनाती कर। समाधानाचे रानये, आमा पासून विनाती कर। देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले, बोगस आमकां ये सोम्या। देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले, दयेन आयक आमकां ये सोम्या। देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले, काकुळट आमची कर। तुजे ससाय काल हे देवाचे भाग्यवंती माये, आमी येता आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका, पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार अनंतभरीत आनी सदैवी अंकवारी। भगवंती देवाचे माये आमा पासून विनाती कर। क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। ये देवा, तुझ्या एकल्याच पुतान आपल्या जिणये मरणा आनी जिवनपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरला। भगवंत अंकवार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापलेल्यांचो आमी पाटलाव करीसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडीशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परातांव त्याच क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं आमेन। आतां आमी देवाचे उतार आयकुया। सामातेव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 19 वाक्य 20 आनी 3 तावन 30। तवळ जेजू आपल्या शिसा लागीं म्हणालो, सतस हांव तुमकां सांगता, ग्रेस्त मनशाक सर्गींच्या राजांत रिगोवंक कठीण कश्ट मारतले। परत्यान हांव सांगता, एक करें तरी सुवेच्या बिरड्यांतल्यान पाशार जायत, पूण ग्रेस्त मनीस सर्गींच्या राजांत तितले ससारायेन रिगासो ना। इतलें आयकून ताचे शीस तटक जाले आनी म्हणाले, तशें जाल्यार बाचाव जावचें कोणें? जेजू तांचेर आपली दिश्ट लावन म्हणालो, मनशांक तें असाध्य वय, पूण देवाक सर्व संगती साध्य. तितल्यार पेद्रू उलोवन म्हणालो, आमी पळय सक्कड सांडून तुजो पाटलाव केला, आमकां तर कितें मेळटलें? ताका जेजून जाप दिली, सतच हांव तुमकां सांगता, नव्या जिवितांत मनशापूत आपल्या महिमेच्या सिंहासनार बसून आसतना म्हजो पाटलाव केल्ले तुमी 12 सिंहासनाचेर बसून इस्रायलाच्या 12 कुळयांची नीत करतल्यात. ह्या शिवाय जाणें म्हज्या नांवा पासत घरदार, भावा भयणींक, आवय बापायक, भुरग्या बाळांक आनी भूंयबाट सांडल्या ताका 100 वांट्यांनी पाटी मेळटलें आनी तो सासणीक जिवीत जोडटलो. पूण साबार जाण पयले आसात ते निमाणे जातले आनी निमाणे आसात ते पयले जातले. देवाचें उतार हें. आमी जल्मताना ह्या संवसारी कितेंच हाडून येवंक ना. देवान दिल्लो जीव फुंक्याक आमकां मेळटा. रित्या हातांनी आयिल्ली आमी सवकास आशा आनी अत्रेक घेवन जिविताचो संतोश हुमटून काडटा. ग्रेस्तकायेन जल्मल्ले राय आनी मंतानाच्या कुटुंबांतले व्यक्ती दुबळीकाय आपणावन सर्गी ग्रेस्तकायेचो अनुभव करून सान सांतिण्यो जावन आल्ताराचो मान जोडिल्ले आसात. खंयसर तुजे दिर्वे आसा थंयसर तुजे काळजी आसतली. मीत नासतना आशा दवरल्यार जिवीत कश्टांचें जाता. जितली आशा आमी धरता तितलो संतोश आमी होगडायता. क्रिस्ताच्या मोगाक लागून क्षणीक संवसाराची सोबाय, दिर्वे, आस्त सांडून त्याग आनी साक्रिफिसाची जिणी जियेल्यार देवाची बेसांवां सुखानात. पविस्नान घेतलेले आमकां हे आपोवणें आसा. आमी त्या ताळ्याक पाळो दिता. सांत आंतोनीक नोवेन. सांत आंतोनी आमा पासत विनाती कर, क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फौसवचे खातीर. सरेस्परा ससनाच्या देवा, तुवें पादवाच्या भाग्यवंत आंतोनीक करया बावडतसो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांतांत आसलेल्यांचो तीर आसरो करून दिलोय. ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकोवं आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळों. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. हे वर्त्या सांत आंतोनी, तुज्या मागण्या वरवीं मोर्न, सूख, अणवरां, देंवसार आनी सर तरांची वशाची पिडा पयस सरता म्हूण उडास कर. तुजे मारिफात पिडेस्तांक भलायकी मेळटा, उसांबळ दर्ये थंड जातात, तोंटे उठोवन चलतात, कुरडे पळयतात, केप्पे आयकतात, मोने उलयतात, भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात, ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागिल्लें सर्व तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपायग्राचारणां पयस जातात आनी आमच्या सर्व गरजांक तूं पावताय. सर पातयेंनी तुजेर दवरून तुजी कुमोक आमी मागता. इतल्या व्हडा आशेन आमी मागता तें सर्व आमकां जोड दिवन तुजी पदवी संवसाराक दाखय. हे निष्कलपणाच्या देव्या फुला, दुर्बलकायेच्या उंच देखी, खलत्यापणाच्या नीज आसऱ्या, भाग्यवंतपणाच्या परजळीक नेकेत्रा, हे आनंद बरी सांत आंतोनी, देवपुताक तुज्या हातान घेवन स्वादीक उपकार तुका फावो जालो. तुजे कडेन परातून मागता, तुज्या पदवेदार आदारा खाल म्हाका काणगे. देवान तुका दिल्ल्या साबार देण्या पैकी असऱ्यांचें देणें विशेश. म्हजेर दया दवर आनी ह्या म्हज्या व्हडा गरजेन म्हाका पाव. सक्कड आक्रम मोग म्हज्या काळजांतलो पयस कर. म्हज्या पातकाची खरी दूख आनी देवाच्या मोगाचो आनी म्हज्या पेल्यांचो व्हरतो मोग म्हाका जोड दी. आनी अशें हांवें जिणेंत विश्वासान सोम्याची साकरी कर तुज्या सांगाता सासनाच्या सासनाक ताका वाखणूंक, ताका बगूंक आनी आशिर्वादीत करूंक सर्गाराजान म्हाका पावय. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत आतां आमी संगता मेळोवन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावन, तुजें राज आमकां येवन, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशेंच सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेरसांत सहभागी जावच्या सर्वां खातीर आमी मागया. तांणी विनवणेक धाडिल्ली सर्व तेसावां आमी सरेस्पराच्या पांयांतळा दवरया. आमची तेसावांय आमी सरेस्पराक समर्पिया आनी आमच्या गरजांनी कश्टान दुखींत आमी सरेस्पराचो आदार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पदकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. नमन मोरये देवपुताचे माये, आंज बोडव्यांचे रानये, आमचे व्हडशे काये, आमची माय म्हूण दाखय, आमकां मोगान वागय, देव भिरांतीन वाडय, जेजू सरशीन पावय, मागता तुजी ससाय, आमची विघ्नां निवराय, आमच्यो ताळण्यो दावंडय, जैत व्हरूंक दी गटाय, पडल्यार वेगीं उठय, आमच्यो सांकळ्यो तुटय, कुरपेन परतून नेटय, देव मोग काळजान सजय, आनंद देवा बापाक ताच्या एकल्याच पुताक आनी पवित्र आत्म्याक तेगांत एकल्याक. मोगाळ पुता सोवे अंकार मोरी आशिर्वाद दिवं आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. दिव्यवाणी.